रान खात्यान 17 ते 19 जानेवारी ह्या काळात काणकोण म्हालातल्या खोतीगाव रानवटी जीव अभयारण्यात 8व्या गोय पक्षी महोत्सवाचे आयोजन केला। 3 दिवसांच्या महोत्सवात सुकणी मोगी आणि रानवटी जीव जाणकारांक गोयच्या समृद्ध अशा सुकण्यांचे जिणेचो अभ्यास करपाची संद मेळटली। तसेच सुकण्यांच्या जातीचो सांभाळ, रानवटी जीव फोटोग्राफी, पक्षी पर्यटन, सुकण्यांची जीण आणि सुकण्यांचे शास्त्र अशा विषयांचेर महोत्सवात भर दितले। महोत्सवाचो उक्तावण सुवाळो 17 जानेवारी इंटरनॅशनल सेंटर गोय दोनापावला जातलो। रान खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांचे हस्तुकी हेर मानेस्तांचे हाजिरेत महोत्सवाचे उक्तावण जातले। महोत्सवा निमतान सुकण्यांच्या जिणेचे सुकणे तज्ञांची व्याख्याना आणि चर्चा सत्रां जातली। ह्या महोत्सवात वांटेकार जावपाक नोंदणी करपा खातीर birdfestival.goa.government.in ह्या वेबसायटीक भेट दिवची। इच्छुकांक 14 जानेवारी मेरेन नोंदणी करपाक मेळटा। नोंदणी शुल्क 3500 रुपया आसा जाल्यार विद्यार्थ्यांक खातीर 1000 रुपया आसा। अश्योच म्हायती दिवपी बातम्यो आयकुपाक भांगरभूंयचो फेसबुक आणि ट्विटर फॉलो करपाक विसरूं नाका। ताज्यो खबरो वाचपा खातीर भेट दियात भांगरभूंय वेबसायटीक www.bhangarбуй.com। तशेंच भांगरभूंयच्या यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब करात आणि पळयत रावात भांगरभूंय।